म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, थोड्या म्हयन्या पयले हांवें पेपरार एक दीस वाचलें, आमच्याच ह्या गांवांत मंगळुरांत 4 जण इश्ट सांगाता मेळ्ळे सांजेर पार्टेक. खावन जेवण पियेवन माझा मान आसतना उलयताना पियेल्लें सडताना केल्लेलें पोटान भरताना तांच्या उल्याक तांच्या उतरांक गडमीक वाली आनी बरें बरें उलयताना तांच्या तोंडांत नाका जाल्लें पोजडें वायट मेळ्ळें आनी कुसाड्याचें उतार भायर आयलें आनी एकल्यान आनी एकल्याक अपमान केलो, निंदा केली, केळकुळां केली आनी ताजो परिणाम हांवें पेपरार वाचलो. कोणे पळय कोणाची केळकुळां केली, केळकुळां जाल्ल्या त्या भावान रागाच्या द्वेषान कितें केलें, ताजी केळकुळां केल्ल्या ताज्या शिश्टाक जिवीशी मारले, लागाड काडलें. हें जाल्लें घडीत. आज तुमकां समजतलें आमच्या उतरां वरवीं, आमच्या जिबे वरवीं आमी कितले वायट आदारता आनी कितलो नश्ट हेरांक करता आनी आमकांच आमी कर्ण घेता म्हणल्यार तुमकां समजतलें. देखूनच आज तुमकां हांव दाखोवन दिता, तुजी आनी म्हजी आमची जीब जावन आसा उजो. आमच्या जिबेच्या तुदयेर आसा उज्याची किठाळां. तशें म्हणटाना एक फावटी एकली बायल मनीस आपल्या विगारा लागीं वचून म्हणाली, फादर आमच्या घरांत केन्नाय झगडें फादर. घरा येता आसतना लढाई सुरू जाता फादर. तो गाळी येतना म्हाका सोसूंक जायना फादर. तो एक येतना ताका 2 येता फादर. अशें सदांय आमच्या घरांत लढाई झगडें फादर. समाधान म्हणलें ना फादर. कितें करचें फादर. म्हणून एकली बायल विगारा सरशी धांवली. विगारान तिचे समस्या आयकून म्हळें, तशें गे बाये, सदांय लढाई जाता गे बाये, तुका आनी तुज्या घोवाक तुमी दोगांय उलोवन पडटात गे बाये, तरी हांव तुका एक सुचन दिता, तें करताय गी म्हणालो. हांवें सांगिल्ल्या बरी तूं करताय जाल्यार तुमच्या घरांत खंडी समाधान येता बाये, तूं करताय गे म्हणटाना जायत फादर तुमी सांगिल्ल्या बरी करता म्हणटाना पाद्र्यापान म्हळें, हांव तुका 1 बोतल उदक बेंजार करून दिता, तें व्हर तूं आनी तुजो घोव घरा भितर सरताना 1 गोट तुज्या तोंडान दवर आनी पळय तें हांवें बेंजार करून दिलें उदक कसलो चमत्कार करता पळय म्हणालो. आनी हरी एक दीस तुजो घोव पियोन घरा भितर पांय दवरतना तुवें धावाचे भितर आनी 1 गोट तें हांवें बेंजार करून दिलें आगमेन तुवें तोंडान दवरीचे म्हणालो. कळनासतना तितलेंच गे फादर, जायत फादर, व्हरता फादर म्हणून व्हरून गेली. पयल्या दिसा आयलो घोव पियोन टायट जावन आयलो, घरा बागलार पांय दवरचे जाल्यार गाळी येटूंक सुरू करचे जाल्यार भितर धांवली आनी 1 गोट आगमेन तोंडान दवरून भायर आयली. तशेंच दवरून रावली. घोव उलोवनूच गेलो. पूण उलोवन कितलो उलयतालो. हरशीं 1 वर गाळी येटसो वो आज अर्ध्या वरान वगस रावलो आनी तो वगो रावल्या उपरांत तोंडांतले आगमेत गुळक केल्या हिने आनी तिजें काम करून भितर वचून जेवन न्हिदली. दुसऱ्या दिसा परतून आयलो घुटून, गाळी येडटा म्हणटाना धांवली, तोंडांत आगमेन दवरून रावली. दुसऱ्या दिसा 10 मिनिटांनी ताणें रावयचें की. तिसऱ्या दिसा तशेंच जालें. वो येता आसतना ती धांवता भितर आनी 1 गोट आगमेन तोंडान दवरून रावता. अशें 1 हप्तो जायचे जाल्यार घोव येता घरा, पयलीं 1 वर लढाई करचो घोव, मागीर अर्दे वर 20 मिनटां 10 मिनटां म्हणून एका हप्त्यानच घरा आयलो, तोंड उक्तें करिनासतना कितें रांदून दवरलां, वचून जेवलो आनी वचून ताजी मांद्री घालून न्हिदलो. अशें सदांय जाताना तिणें दिल्लें आगमें ती पियोन मूग दिलें आनी धांवली पाद्र्या वासरशी. फादर तुमी दिल्ल्या वखात न्ही जाय की बरें जालें फादर, तुमी सांगिल्ल्या बरी केलें फादर. आनी म्हजो घोव येताना हांवें तो घोटून आयिल्लो, हांवें
पवित्र उदक घोटले म्हणजे म्हज्या तोंडान दवरले सक्क समाधान पाजर आतां गोव येता पूण तो उलयना गाळी येटिना समाधान आसा म्हणटाना पाद्र्याक म्हणालो ह्या बायलेक बाये हांवें तुका बेंजार करून आगमेन दिवना हांवें तुका काल एक बोतल उदक दिल्लें तुजें तोंड दांपोवंक म्हणालो. मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां समजली काणी हें घडीत आनी तूं कितें आटापून आसा म्हणलें तुमकां समजलें वय मू. जर तर तूं आनी हांव आमी आमची जीब सांबाळटा आमचें जिवीत आमी सांबाळटा. आज जर तर तुका आनी म्हाका कोणाक वायट जालां तर या हेरांक आमी वायट केलां तर तें तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिबे वरवीं हें आमी जाणा जाता. जाकोबाच्या पत्रांत आवस्वर 3 ओळ 2 तावन ऐका. जाकोबाचें पत्र आवस्वर 3 आनी ओळ 2 तावन 12 पर्यंत देवाचें उतार आमकां कितें सांगता हे घडी ऐका. जेम्स चॅप्टर 3 वर्सेस 2 to 12. सबार संगतीने आम्ही सक्कडी सुकोन पडता. ऐकालेंगी एकलो दोग न्ही. देवाचे उतार सांगता की सबार संगतीने आम्ही सक्कडी सुकोन पडता. जो कोण उलोवण्यान केदी सुकोन पडाना आणि हांगासले आमचे इतल्या जाणां पैकी जो कोण आपल्या उलोवण्यांत सुकोन पडोंक ना तो एक संपूर्ण मनीस. तो मनीस म्हणयत संपूर्ण मनीस. तो सांत म्हणयत सगळ्यात हांव देवून आयिल्लो. सगळी आपली कूड दामोन दवरूंक तो सकता. जर तर आपल्या उलोवण्यांत कोणी सुकोन पडोंक ना जाल्यार तसलो मनीस सगळी आपली कूड तो दामून दवरूंक शकता. गोड्यांनी आमकां जाय तशें चलचे खातीर गोड्या तुम्ही पळयल्यात गोड्यार बसलेलो सवार कितें करता आपल्या हातांत लगाम घेता. न्ही घोड्यांनी आमी सांगिल्ले बरी चलचे खातीर तांच्या तोंडांतल्यान आमी लगाम घालता आनी तवळ तांचे सगळे आंग ते दळा ती लगाम घाल्ल्या वेळार तांचे सगळे आंग सगळी कूड तांचे पाय दोंपरां पॅंकाड तांची पाट मुकले पाय शिमटी हर एक सगळी कूड आमी मुठी भितर आमी आमच्या मुठी भितर हाडटा नियंत्रणार हाडटा. पळय न्ही एका लगामे वरवीं सगळ्या घोड्याकच आमी आमच्या मुठी भितर हाडटा. आनी तारवाची गजाली तशीच दर्यांत वेची व्हडली तारवां शिप म्हणटा आमी व्हडली तारवां तांची गजाली तीस केदी व्हडली ती जाल्यार व्हडली तारवां तुम्ही पळयले आतां मॅड्रास चेन्नई ते नीलाम चंडमारुत आयले थंयसर व्हडलें एक तारू त्या लारांक आपटोन आसतना पळया न्ही कशें तांणी थंयच त्या वादळांत तांणी स्थिर रावयलां. पळया न्ही ते कशें रावयतात ऐका. आणि कितल्या बलिष्ठ जड वाऱ्यांनी कितले बलिष्ठ जड वारें वादळ तुफान आयल्या रे तांकां धांवडोन व्हेल्या रे ती थारवां वोन व्हेल्या रे धांवडोन व्हेल्या रे. एक ल्हानशा सुंखानान थारू आपल्या नियंत्रणात हाडूंक एक ल्हानशे सुंखान म्हळ्यार इंग्लिशार राडर म्हणटा आमी ल्हानशे सुंखान पावता. आनी कळसीचे कुशा प्रकार जायते ते वर येता आनी त्या सुंखाना वरवीं आतां ते रॅडर आसतना ते सगळे येदे व्हडलें थारू नियंत्रणार हाडूंक जाता. तशेंच वाऱ्यार तुमी प्लेनार गेल्यात जाल्यार सगळें प्लेन इतल्या जणांक वोवन व्हरचें प्लेन विमान इतल्या उबाऱ्यार उपचें तें विमान त्या वाऱ्यांत त्या मोडां भितर त्या वादळांत ल्हानशा सुंखानान म्हणयत ते नियंत्रणार हाडूंक शकता. आनी जीबी तशेंच तुजी आनी म्हजी जीब जावन आसा तारवाच्या सुंखाना बरी गोड्याच्या लगामे बरी. ऐका जावंक ती कुडीचो एक ल्हानसो सांदो सगळ्या येद्या व्हडल्या कुडींत तुजी आनी म्हजी जीब ल्हानसो सांदो केदो आसा. थोड्यांची जीब लांब म्हणटात म्हळ्यार उलयतात चड जाल्यार
लांब जिबेची आयिल्ली ही म्हणटात वय मू म्हाका आतां उडासाचा मुंबई मुलुंड म्हणल्यार इगर्जेंत हांव रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार रेतीरा वेळार एकलो भाव म्हणालो तिगे घरा भेट दिया फादर म्हणून आनी तांगेर भेट दिल्ल्या वेळार तो भाव म्हणटा फादर हांव सुखान आसतना इगर्ज लागींत आसा हांगा हांव दिसता आल्तार दिसता देखून हांव सुख इतल्या लागीं आसल्यार हांव खळान आसतना मिसाक वेता फादर म्हणालो वय गी म्हळ्यार तर तुजी बायल वचना गी म्हणी विचारलें हांवें म्हजी बायल गी ती घरांत हांवूनच तिका कुजनान दिसता फादर इगर्जीची आल्तार दिसता कुजनांत हांवूनच ती मीस आयकता म्हणालो तरी कुंभार कशी घेता गी म्हणी विचारलें हांवें तुमकां गुत्त ना गी फादर म्हज्या बायलेची जीब इतली लांब गी कुजनांत हांव अशी भायर गेल्यार ते आल्तारीर तिका कुंभार मेळटा म्हणाली थोड्यांची जीब लांब जावं पुरो हें ताणें म्हणलें आतां तुमी म्हाका वो कितें अशें म्हणटा म्हणून बायल मनशां म्हजेर रागार जायनाकात तशेंच कुडीचो ल्हानसो एक विस्वो येद्या व्हडल्या कुडींत ही ल्हानशी जीब कितें करता आयका पूण व्हडल्या व्हडल्या खरबरांची ती बडाय उलयता व्हडल्या व्हडल्या खारबार उलयता न्ही दरबार उलयता न्ही हांवें व्हड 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 कामां केल्यात म्हणून आपली बाडाय उलयता न्ही तुजी ल्हानशी जीब उज्याचे ल्हानशे एक कीट पळया न्ही तुमकां गुत्ता ल्हानशें किटाळ म्हणटा उज्याचें एक ल्हानशें किटाळ केदे व्हड रान लासून बसमिता पळया रान बसमयता एक किटाळ पुरो रानांत रान मनजो धांवतना पात्रां पातळ आदाळण उब जाल्ले किटाळ सगळें रान उलपयता त्या प्रमाणे जीबी निजायकी उजो वळ्यान गी जीब जावन आसा उजो देवाचें उतार म्हणटा जीब तुजी म्हजी आमची जीब जावन आसा उजो आनी खोटेपणाची रास आणि खोटेपणाची रास वर्तें खोटेपण आमी आदारता आमच्या जिबेन भाव भयण आज तुमकां दाखोवन दिता देवाच्या उतरा मुखांतर जायत्या धाकल्या मुखांतर जायत्या गणिता मुखांतर हांव तुमकां दाखोवन दिता जीब जावन आसा उजो आनी जीब जावन आसा खोटेपणाची रास जिबेन केल्लें वायट कुडीच्या खंयच्याय विसव्या वरवीं आमी करिना हें तुमी जाणा जाया जीब जावन आसा खोटेपणाची रास आनी आमच्या संध्यामध्ये आसूनी आमची सगळी कूट भ्रश्ट करता पळया न्ही सगळी कुडूच नाश करता इतल्या कुडीच्या सांद्यामध्ये असली एक ल्हानशी जीब सगळी कुडूच भस्म करता नाश करता आनी ती जीब आमच्या सगळ्या जिविताक उजो दिता सगळे जिवीत सुलपयता या नाश करता सगळ्या जिविताक उजो दिता तुजी आनी म्हजी जीब देखून साबार जाणां सांगलें आयकलां न्ही जीब सांबाळा तुजी जीब सांबाळ जर तर घरा समाधान ना तुजी जीब सांबाळ तुका आनी तुज्या घोवाक समा पडना तुजी जीब सांबाळ तुका दुस्मान हांवें दुस्मान उपजाता तर तुजी जीब सांबाळ तुका कोणी पयस केला तुजी जीब सांबाळ कोणूच तुका कितलें बरें केल्यार तुका तुज्या विशयान बरें उलयना कित्याक तुजी जीब पयलें सांबाळ म्हाका आतां उडास आसा 2 वर्सां पयलीं एका भावान म्हाका एक मेसेज धाडली आनी त्या दिसा हांव रेतीरेक वचोन आसा पयल्यार येता येताना आनी त्या दिसच म्हाका ह्या विशयान गुंडायन समजोनी दिवंक आसली देवाच्या उतरां मुखांत रे एका भावान म्हाका इंग्लिशांत एक मेसेज धाडली आनी ती मेसेज अशी आशिल्ली त्या भावान म्हाका बरयल्लें डोंट ट्राय टू थ्रो स्टोन्स एट एवरी बार्किंग डॉग यू मे नॉट रीच युअर डेस्टिनी गोंगतेल्या हर एका पेट्याक फातर उडोवंक वचनाका तूं तुज्या पोंताक पावसो नाय गोंगतेल्या हर एका पेट्याक फातर उडोवंक वचनाका तूं तुज्या पोंताक पावसो नाय देखून साबार पेटे गोंगतात गोंगूंक सोडा तो गोंगता म्हणून हांवें गोंगल्यार त्या गोंगच्या पेट्याक आनी म्हाका कितें फरक तो गोटून पियोन येवन लढाई करता जाल्यार गाळी येता जाल्यार पळटे उलयता जाल्यार निंदा उलयता जाल्यार केळकुळां करता जाल्यार आनी कितें आसलें पुरो उस्तिता जाल्यार त्याच प्रमाणे हांवें उस्तिल्यार ताका
पियेल्ल्या त्या देवसराच्या पिल्याक आणि तुका कितें फरक? देखूनच तुझी जीभ सांभाळ, सगळ्यां जिवीत नियंत्रणाचेर येता. आणि मुखार ऐका, आपण सुयंकोडाच्या उज्यान जलता. आणि कोण आपल्या जिभेवरी वाईट आधारता तो क्रमेण आपल्या संयमकोणांत जळच्या उज्यान तो लासता या जळता. हर एक जातीच्या मन जातीक ऐका तुम्ही हांगा आसात, तुम्ही पळयला खंयच्याय जातीच्या मन जातीक आणि सुकण्यांक, खंयच्याय नमनेच्या सुकण्यांक, जीवदाळींक, खंयच्याय तराच्या जीवदाळींक आणि मासल्यांक, खंयच्याय तराच्या माश्ल्यांक साधू करूंक मनशाक जाता. ऐकायलें गी तुम्ही पळोवन हांगी, हांव ल्हान आसतना आमच्या घरा काराटी कुणिता म्हणून काराटी हाडून येताले. स्वेर घाल म्हणटा बेर काराडी अस्वेल. त्याच काराडींत वचून तुम्ही रानांत वचून तिके म्हज्या खातीर नाच म्हळ्यार तो कितें करता? तुका घास घालता वय मू. कितल्या जाणांनी जीवदाळी सांगता तुम्ही केल्लें पळयलां. हांव सेमिनारींत आसतना आमच्या सेमिनारींत आमी ग्लासाच्या अंतू 2-3 सोरो पसरले. तुम्ही पळयलां टीव्हीचेर मसाळे कडेन कशें खेळटात, मसाळे कडेन कशें मसाळ्याच्या पाठीर बसून थोडी भुरगीं वेतात म्हणून निंगी. वाघाच्या पेलांकडे, सिंहाच्या पेलांकडे. क्रूर मन जातींक तरी आमी हातोटीक आडयेत. पयलींच्या काळार रायांच्या हातांचेर येवन व्हडल्या बुंचीचे आणि व्हडल्या दावल्यांचे गीत बसताले. पण त्या कांद्यार या तांच्या हात्यार तुमचो हात दी आपल्याक गिद्याक, हातार बसून तुमचे दोळे कोंका. पूण देवाचे उतार म्हणटा असल्या क्रूर मन जातींक आमी पळयता हस्ती आनी एलिफंट्स कशे परच्या दसऱ्याच्या टायमार पळयले आमी. कश्यो हस्ती येतात, सलान येतात प्रोसेशनार आणि तांच्या पाठीर बसून मावूत येतात. रानांतल्या हस्तीच्या पाठीर बसा पळल्या, थोड्याच घडयान तुझ्या पाठीर ती बसता की नांगी पळय. तरी पूण देवाचे उतार सांगता असल्या क्रूर मन जातींक मनशान नियंत्रणार हाडला, कंट्रोलार हाडला, हातोटेचेर हाडला. पूण जीभ हातोटेचेर हाडूंक सो कोण म्हणटा ऐका. नीज जावन मनशान तांकां साधू केल्या. नीज जावन मनशान असल्या रणवट मन जातींक, क्रूर मन जातींक तांकां साधू केल्यात. तरी पूण जिबेक कोणाय वरवीं साधू करूंक साध्य ना. ऐकलें गी. जिबेक मनशाच्या जिबेक साधू करूंक, सारकें करूंक, हातोटे हाडूंक, कंट्रोल करूंक कोणाय वरवीं साध्य ना. देखून म्हणटात न्ही जिबेक हाड ना देखून ती कशी गुंथा. जिबेक हाड ना देखून ती कशी गुंथा. देखून मनशाच्या कुडींतले हाड नातले विस्वे चड आमकां वायटाक व्हरतात. डॉक्टर आडेसारा, डॉक्टर संतोष सांगता वैज्ञानिक म्हणून म्हाका उगडापेन जाल्लें देवाच्या उतरा मुखांत. जिबेक हाड ना देखून ती कशी गुंता, देखून ती नियंत्रणाचेर या कंट्रोलाचेर हाडूंक मनशाक साध्य ना. मुखार ऐका. एक हुतावली वायट ती, एक हुतावळी वायट खळान आसतना तुका वायट करची. हुतावळी वायट ती मारे कान विकान भरलेली. आणि तुझी जीभ कशें सर्पाच्या दांतांत वीक आसा तशें मनशाच्या जिबेंत वीक आसा. जीभ विखान भरलेली. ते जिबेन सोम्यांक आणि बापाक आमी हर्षिता. जिबेन सोम्याक बापाक आमी हर्षिता. आणि तेच जिबेन देवाच्या सारक्याक रचल्या मनशाक आमी शिरापता. आणि त्याच जिबेन आमच्या मुखार आसलेल्या आमच्या भावा भयणीक आमी शिरापता. थोड्या दिसा पयलीं म्हज्या भावान म्हणलें, तो ल्हान आसतना म्हज्या आवयच्या भयणीच्या म्हणजे मावशेच्या घरा गेल्लो खंय ल्हान भुरगो आसतना. तो कितलो व्हडलो लांब तेर्स खंय आमोरी जाली 1.5 वर तेर्स म्हज्या मावशेच्या सासूमाईचो. तेर्स जाल्या उपरांत जेवणा बसले खंय जेवणाचेर घेतलो एक एक म्हणून काच्चे सोरो घोटताना 1.5 वर आमची लदीन जावन तेर्स जाल्या उपरांत मागीर 2 वरां गाळी
शिराप पोस्ट दे आनी कितें खंय त्या वेळा म्हाका उडास आयलो. हांव सुरू आंध्र आसतना एका हळ्ळेंत रेती दिवंक गेल्या वेळार आमी तांच्या एका घरा रावतले आनी सकाळी उठून 7 तावन रेती दितले. तोशें एक दीस सकाळी उठाचें जाल्यार उठच्या पयल्यान हांगा सुरू जाला शेजारच्या घरांत कितें लढाई कोणाची सासूमांयची आनी सुनेची आनी कोणाची. अशें भोव मारतात गी भोव मारतना ते इगर्जीची गांठ वाजली आनी गांठ वाजली म्हणटाना आमकां कशें पयलेंत उठयलां आनी आमी रेडी जावन आनी अर्दो घंटो आसा म्हणटाना गांठ वाजली. पयली गांठ वाजली, दुसरी गांठ वाजताना त्या जमसांचें जावनूच आसा गाळी शिराप कितें पोस्ट दे आनी कितें नंज्यो वोंको नासतना दुसरी गांठ वाजताना सासूमाई सुनेक म्हणटा अळे गोड्डे गांठ वाजली गोड्डे पयलीं हांव इगर्जे वचून येता गोड्डे मागीर तुका येवन पळयता गोड्डे म्हणाली. तिजो दीस तिणें अशें म्हणून सुरू केलो डे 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 म्हणून. देवाचे उतार तेंच सांगता. त्याच जिबेन आमी सोम्याक हसयता, त्याच जिबेन आमी बापाक वाखाणता आनी त्याच जिबेन मिसाले भायर आयले पोटी कोंदूच सुरू जाले. वय घेणे जाल्यार हांगा रेती जावन फाल्यां आयतारच्या मिसा उपरांत पोटी कोंद तुमी ओगे तुबे रावन आयका. मीस जाल्ल्या तक्षण बालकावांत इगर्च्या पोटी कोंदूच कोबऱ्यो सुरू जातात गिनांगी पळया, नंज्यो सुरू जातात गिनांगी पळया, हाजे विशयांत ताजे विशयांत केळकुळां निंदा सुरू जाता गिनांगी पळया. हांव तुमकां सांगता एकली बहीण सदां मिसावेची बहीण इगर्जेंतल्यान फाटी येतना आनी एकली सकाळी बाजाराक गेल्ली येताली. दोगांय सांगाता मेळ्ळी. वय गे तूं खंय गेल्ली गे तिणें म्हणलें हांव मिसाक गेल्ली म्हणून. तुय गे हांव बाजारान आयली म्हणून सुरू केलें. तूं फादर जिरीच्या रेत्रेक येताय गे तुका गुत्तू ना गे ताचे तिचे म्हाका गुत्तू ना म्हजें कितें म्हूण म्हाका गुत्ता सा म्हणाली काय सरतच रावली काय. एकल्यान तिजी जीब कंट्रोलार दवरल्या आनी एकल्याक तिजी जीब नियंत्रणाचेर दवरूंक जावंक ना. तशें कितें आमच्या मागण्याची एकली बहीण आसा तिणेंच म्हाका सांगलें ती एका क्लिनिकाक गेल्ली. थंयसर आनी एक क्रिस्तांव बहीण कातोलीक न्ही क्रिस्तांवांनी एका पंगडांतली बहीण तिका मेळोन ती नर्स ती म्हणाली खंय तुमच्या कातोलीक समाजांत ती अशें जाता गी म्हणाली. कितें जाता अरे म्हाका डॉक्टरान सांगलां हांगा अशें जालां ती त्या संस्थांची ती हांगा येवन ताणें अशें केलां म्हाका डॉक्टरान तुका सांगनाका म्हळां कोणाकी सांगनाका म्हळां तर तुका हांव सांगता पूण तूं कोणाकी सांगनाका डॉक्टरान म्हाका कोणाकी सांगनाका म्हळां पूण तुका सांगाचें पडटा कित्याक तुवें वचून तांकां सांगायची म्हणून न्ही तुका समजाचें तुमच्या समाजांत कितें जाता समजाचें देखून तूं मनीस सांगनाका म्हणून हिका सांगता न्ही म्हळ्यार खंय डॉक्टरान तुका सांगनाका म्हणून सांगल्या उपरांत तूं म्हाका सांगताय आनी हांवें कोणाकी सांगू नजो म्हणटाय. मागीर हांव तुजे बरीत आनी एकल्या सांगता अरे हांव तुका सांगता म्हाका सांगनाका म्हळां तूं मात कोणाकी सांगनाका अरे एकलो शिट्ट शिमटी धर न सगळ्या रानांत न्ही. देखूनच हांवें हाज्या पयलीं सांगलां भावा भयणीन तुमकां कोणायचें नांव पाड करूंक आसा जाल्यार एक जीब धरा लांब जिबेच्या म्हणजे एकल्या बायलेक या दादल्याक धरा सगळे पाड करून उडयत. देखूनच आज सारकें समजून घेवया जिबे वरवीं जायतें वायट जावनूच आसा. देखूनच जीब आसले कितें करतात उळवळटात देखून तो साबारपटी म्हज्या मोबायलान थोड्यांची नांवां बरोवन ताका हांवें मुखल्यान बरयलां म्हळ्यार केदाळ वयल्या वयर फोनाक किरी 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 देखून हांवें बरयलां किरी किरी आनी नांव आनी कोणी पुरपुरी केदाळ पुरपुरी तांची नांवां किरी किरी पुरपुरी. कित्याक उठल्या बसल्याक मागीर सांगचे तुका उलोवंक आसा म्हणून म्हाका आयकोंक वेळ ना म्हणचे मागीर. देखूनच हे आवाज करचो या चड उलोवचें कोणें म्हाका हे आनी एका भावान SMS धाडलें आवाज करचो चिल्लार पयशांनी खंय नोट आवाज करिनात खंय गोताय तुमकां समजताय. तुमच्या बोल्सान चिल्लार पयशे आसल्यार कितें जाता बोल्सान गोल्ले आलतात रे खाणा आवाज करचो चिल्लार पयशांनी नोट आवाज करता ते देखून कोण पळय बॅ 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 करून आवाज करतात ते पळय चिल्लार मनीस. आनी कोणे ताका
ताणें नियंत्रण हाडलां तो बोब मारूंक या आवाज करूंक या सभेंत सगळ्या मुखार आपण व्हडलो म्हणून उलोवन दाखयना. देखून म्हाका उडास आसा हे पटी हांव बसार पॉयंट करतना म्हज्या मुखल्यांत बसून आसलो एकलो भाव पेपर उक्तेन दोन वाचतालो आनी तातूंत त्या दीस एक इंग्लिशांत कितें बरयल्लें, नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक म्हणून. नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक. तुज्या उतरांनी न्ही तूं कोण म्हूण सांगचें, तुज्या कामा मुखांतर वावरा मुखांतर तूं कोण म्हूण दाखय. लोकांनी तुमच्यो करण्यो पळोवन तूं कोण म्हूण समजाचें. तुजें तोंडांतलें बॅ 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 आयकोन न्ही. देखून साणिकी गुंडायन आमी समजता. सिराकाच्या बुकांत आवास्वर 28 ओळ 12 तावन ऐका. सिराकाच्या बुकांत ओळ न्ही आवास्वर 28 ओळ 12 तावन 20 आनी 6 पर्यंत सबार गुंडायन सबार संगती हांगासर आमकां दाखयल्यात. ऐका सिराक चॅप्टर 28 वर्स 12 to 26. पळया समजून घ्या देवाचें उतर आमकां सारकें समजा सारकें आमकां दाखयता. तुजी आनी म्हजी जीब आमच्या जिबेन आमी कितलें वायट केलां करता आनी त्या वरवीं कितें जालां म्हणल्यार हांगा आमकां सांगलां. ऐका, एका किटाचेर तुवें फुंकल्यार एक किटाळ उज्याच्या एका किटाळाचेर तुवें फुंकल्यार तें जळटा. आतां म्हाका उडास आसा ल्हान भुरगीं आसतना आमच्यो त्यो बायल रान्नी आनी घालून ती बिजुली लांकडांक घालून इल्ली ती बिजुली सुडे पेटोवन दवरतना ती पुंकून उजो करी जाल्यार सकाळीं उठोन ह्या संजेर नानी एक कितलीं दुकां गळयल्यांत आतां उडास येता न्ही. एक किटाळ जितलें तो फुंकल्यार तें जळटा. ताजेर तुवें तुकल्यार तें फालवता. पूण तेंच किटाळ त्या किटाळाचेर तुवें तुकल्यार थुक्क केल्यार तें पालवाता. आनी दोन्ही परिणाम तुज्या तोंडांतल्यान येतात. दोन्ही परिणाम खंय जावन येतात? तुज्या तोंडाचें तुज्या आनी तुकचें तुज्या. तरी तुज्या जिबेन वायटी करूंक जाता, बरें करूंक जाता. पळया न्ही देवाचें उतर पळया कितलें नाजूक कितलें आमकां समजयता. पळया फडकिऱ्यो खबरो करतेल्यांचेर आनी कापाटी उतरांच्या मनशांचेर शिराप पडो. फोटी कितल्या जाणां फटकेऱ्यांक हांव मेळ्ळां सांगतात आयलो फादर आत्तां आयलो फादर. मागीर कोबार काडटना आयलो खंय हांव बेंगलोर येवचें कशें. हे दीस हांवें म्हज्या मुखार म्हज्या सांगातात तो पॉयंट करता आनी आमी बायल्या गांवांत आसा आनी वो म्हणटा हांव फाल्यां सकाळीं तुका ऑफिसांत येवन मेळटा. आसा हो बायल्या गांवांत आनी ताच्या कोणाक एका मनशाक गांवांत सांगता फाल्यां ऑफिसांत येवन मेळटा. पोटकिरो पोटी मान कांय जायना भाव भयणीन. कितले जाण म्हजे सरशीन येवन रडतात दिता म्हणा फादर 4 दिसांनी पोरवां सोनवार खंडीत दिता म्हणा फादर दिता म्हणून 2 वर्सां जाली फादर. पर एका बहिणीचे म्हाका फोन फादर तुमी घरा आयल्यात मागण्याक थंय सगळ्या मुखार सांगून जावना म्हाका म्हणून हांव घरा पावतना फोन करून सांगलें तिणें हांवें अशें 2 लाख 2 वर्सां पयलें दिल्यात म्हज्या बहिणीच्या पुताक ताच्या गरजांत. आतां एका हप्त्यान दिता म्हणून एका म्हयन्यान दिता म्हणून वर्स न्ही 2 वर्सां जाली फादर. पळया न्ही देवाचें उतर म्हणटा फटकिऱ्यो खबरो करतल्याचेर आनी कापाटी उतरांच्या मनशाचेर शिराप पडटा खंय. देखून शिराप आमी मागोवन घेवचो. आमच्या जिबेच्या वायट उलोवण्यावरी आमच्या जिबेच्या वायट करण्यावरी आमी शिराप मागोवन घेता. आनी कित्याक तो जायत्यांचें समाधान विबाडता. जायत्यांचें समाधान विबाडता. हांवें सांगलें तुमकां एक पुरो बरी पार्टी चलता कोणेंक एक नंजी ओंकली बरें हांसोन खेळून आसतना कोणें तिका येयलें गटन आयलो आनी कोणा तुज्या बापायन रे म्हणलें जालें. बापय उबो रावलो तूं मागीर बापय मेला गेला ताज्या आंगार येवन मागीर हाज्या मुखांतर सगळ्यां की कालू बुलू कितल्या तूं समाजांत कितल्या संदर्भांनी कितल्या दबाज्यांनी कितल्या फेस्तान यशन जाता. एक उतार पुरो एक गाळ एक दुखोवचें उतार पुरो. आनी निंदे वरवीं जायत्यांचो बोंगोस्थळ जाला. हांची तांची निंदा केल्ल्या वरवीं बोंगोस्थळ जाला. सगळ्या कुटुंबाचो बोंगोस्थळ जाला. आनी तांकां तिणें
राष्ट्रातावन राष्ट्राक धांवडयल्या. निंदा कर्ण राष्ट्रांक राष्ट्रातावन विंगड केला धांवडयला. कुटुंबांक कुटुंबाच्या सान्यांक एकामेकातावन पयस केला धांवडयला. निंदा. बळवंत शहरांचो तिने नाश केला. जिबेन कितल्या बळवंत शहरांचो नाश केला. व्हड मनशांची घरां एकल्यान कोणेक एकल्यान थंय दिल्ली कितें म्हळें क्रिस्तांवा विरोध. क्रिस्तांव उठले, या हिंदुआ विरोध, हिंदुआ उठले, या मुस्लिमा विरोध, ते उठले पळ्यानिंगी. कोणेंगी खंयच्याय एका धर्माच्या एका व्यक्तीन म्हळ्यार पुरो. तर सगळे धर्मा विरोधूच उठले. काम कोणाचें? जिबेचें. देखून सारखें समजून घेया. आमी कितले आमी शांत आसूंक जाय, कितले आमी मोती करूंक जाय. आता आयले वार एका त्या भावान कोणेंगी हांगा अमेरिकाच्या त्यांच्या मुस्लिम भावा विरोध कशें एक फिल्म काढलें, एकल्यान केलें. सगळ्या समाजे विरोधूच झूज म्हणल्या बरी, या लढाई झगडे म्हणल्या बरी. राष्ट्रां विंगड जातात, समाज विंगड जाता. आणि असलें बरेपण सगळे आमी होगड्यात जिबे वरवीं. आनी व्हड मनशांची घरां कोसलोन गेल्या. व्हड मनशांची घरां कोसलोन गेल्यात. एक जीब पुरो. सगळें बरें आसतना, भाव भयणी आवय बापाय मोगान आसतना एका भावाक आयली एकली नागीन. एकलें आयलें भायर तावन आयलें पुरो. दुधाक इल्ली आमसान गेल्ल्या बरी. सगळें दूध कितें आता तशें फुटोवंक देवाचे उतार सांगता. सकाळी एकलो भाव म्हाका मेळ्ळो म्हणालो, फादर म्हज्या भुरग्यांनी तांचे कडेन उलोवचें म्हाका बरें दिसना. कित्याक आमी उजवाडांत आसा, ती काळोखांत आसा. तो काळोख आमच्या कुटुंबाक नाश करीत म्हणून म्हाका भेन दिसता. देखून फादर म्हणालो सारकें. देखून तो 7 जाणां जाल्ल्यानी आसा, तो 12 जाण आसा वाटेच्या वागा. म्हाका येवन आमकां कितें पडून गेला काय आसूं. आमी आमचें नियंत्रण, आमचें बरेपण सांबाळूंक आसा. देखून देवाचें उतर सारकें ऐका. आनी मुखार निंदेन सुगुणी स्त्रियांक तांच्या घरांतलो भायर धांवडयल्या. कितलीं जाणां बरी सुगुणी स्त्रियो घर सांबाळटात. सकट कुटुंबाच्यांक एकवट येतात, पूण आनेकल्या नंजाळ्यान मोसराळ्यान पळोवंक जायनातल्यान कितें तिचे विशयान कितें सांगून तिच्या कामां तो आलमारींत कालें कांड दवरून तिने सोरला म्हूण सांगून गी. कितल्या सुगुणी स्त्रियांक बऱ्या मनशांक जायत्या वायट जिबेच्यांनी लागाड काडला. आनी तांच्या वावराचें फळ तांकां मेळना अशें केलां. कितले जाय भाव भयणीन तुमकां, कितले जाय दखले. कोणे कश्टांनी कर्ण वयर हाडन सगळ्यांचे बरेपण आशेवन सगळ्यांक बरें जायचें म्हणलें चिंतून आसतना एक पुरो सत्यानाश करून जावं नांगी. आमच्या संस्थांत हजारांच्या हजार लोकां जावचें बरेपण. तुजी एक नंजाळी दिश्ट, तुजो एक इल्लो मोसोर, तुजे एक वायट उलोवणें, तुजी एक खोबऱ्यो करची तुजी जीब, सगळें नाश करून उडयता. आनी तिका खाण दितेल्या कोणाक सुशेग मेळचो ना. ऐकलें गी. तसल्यांक पिरी किरी करन केदाळे दुरसोवचे, केदाळे कितें सूख सोदून काडची, केदाळे ताचे थंय वायट पळोवचें, केदाळे ताका सुखीदार करचें. असल्या मनशां सांगा कोणाक जेवंक जायना. देखून सभार फुडें कावन्सिलिंगाक आयिल्ल्या वेळार हांवें सांगलां, परत एका घराक भेट दिल्ल्या वेळार बायल तांचे भुरगे बऱ्यान मोगान आसात भाड्याच्या घरा. ताच्या बायलेच्या आवयन घर इकून त्या गाय आनी त्या अंवकारी दुवांक येवन हांगा रावल्यात. हांचें समाधान पाड केलां. ही त्या गाय बायल आनी भुरगे बऱ्यान आसात, समाधान आसात. आवय तिचे घर इकून आतां रावंक घर ना म्हणून भाड्याच्या घरा रावल्ल्या दुवे सांगाता जाव्या सांगाता ती मात्र न्ही आनी त्या गांवकारी दुवांकी कान येवन रावल्या. आनी ओरडटा आनी म्हणटा आमचें समाधान सगळें पाड करून उडयलां. कितें करचें. हांवें सांगलें पयलें एक भाड्याचें घर तांकां कर दी आनी तांकां भाड्याक वन्नी तुमचो रावंक दी म्हण. देखून हांवें जायते फावटी म्हजे अशें आयिल्ल्यांक सांगलां, तुजें समाधान कोणी पाड करता
करता जाल्यार तांचेतून तूं पयस सर, तांकां काटान पडोवंक सोड, तूं समाधानेंची मुखार ऐक. आनी शांतीन वस्ती करूंक तांच्यान जावचें ना. एक पुरो, एक उतार पुरो, सगळी शांती आसली अशांती जावन वता, सगळें घरस दुःखाचें घर जाता. आनी चापकाच्या मारान वळ उडता. आयका लागी आमी ल्हान भुरगीं आसतना इस्काला येताना चापकाचीं फळां हाडून येताले हांव, आनी ती अशी मान सोडटाले हांगा मुट्टे, आनी ते दोळो कोल मार जावन रगत येताले. चापकाचे मार, ह्या चापकाची बुडी आमकां टिचरांनी चापकाच्या बुडयेनूच मारचें आसलें. ते दाळा चापकाच्या मारान वळ उडता. पूण जिबेच्या मारान हाडांचो पिठो जाता. देखून सुकोवणे ते गाद आसा, मारलो मार तरी माजवाता, सांगले उतार माजवाना. बेतासो मार ती दूख तरी नपय जाता, पूण उतरांचो मार केदेंगस चुकाना. देखून आमकां उडासा काडटा, ताणें म्हणलें तें उतरां, ताणें केल्लें तें, ताणें म्हणलें तें, ताणें उसारलें. देवाचे उतारच आमकां दाखोवन दिता. आनी मुखार ऐका, तालवारीचे दारीन जायत्यांचो जीव गेला. जायते जीव गेल्यात. तालवारीने थोड्यांक नाश केला, आनी गुळे घालून थोड्यांक नाश केला, पत्रांनी मारून थोड्यांक नाश केला, बलयेन भरचेन थोड्यांक लागाड काडला. आमी पळयता जायत्या रितीन आतां बॉम्ब उडोवन जायत्यांकी लागाड काडला, जीवशी मारला. पूण जिबेन हांचे प्रास 6 जाणांचो जीव काडला. देवाचे उतार म्हणटा, जिबेन, मनशाच्या जिबेन हातारावांनी 6 जीव नाश केल्यात. हात्यारां वरवीं सबार जीव केल्यात वय, पूण जिबे वरवीं ताच्या कितल्या की 6 जीव नाश जाल्यात जिबे वरवीं. आनी जाका जिबेतान रक्षण मेळ्ळां ताणें तिजो क्रोध सोसूंक ना. जीब येता तुका रक्षण मेळ्ळां गे सर. म्हजी जीब नियंत्रणार आसा की कोणी कितलें उलयतना तूं सैर भर जावन रागिश्ट जावन कितें म्हणटाय उपराडताय की आसो सोड ताका. आनी सांगलें न्ही गी, गोंगच्या पेट्याक पातोर उडोवंक वचनाका, तो चड गोंगता. काल मागणें जाल्लेंच थोड्या पेट्यांक बरें कन पेटो म्हणल्यार बारी थोड्यांक, तशें काल मागणें जाल्लेंच थोडे आमच्या लॅब्राडोर पेट्याच्या गुडासाची गेले ते भाव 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 कर, आनी लागीं येतना आनी चड भाव, आनी कोणी आत उबो रावता आनी चड. तेच ते गोंगता आसतना आमी तिके पयस पयस गेल्या ते गोंगता ते त्याच प्रमाणे भाव भयणी न्हू. हांवें कितल्या जाणांक सांगलां कावन्सिलिंगाक आयल्या वेळार घोव येवन तुका गाळी शिरा पेटतना तूं वच कुडांत दार घालन भितर बस आनी बायबल उक्तो कर, पवित्र पुस्तक उक्तें कर, व्हडल्यान वाच. आनी तूं ताच्या मुखार रावून ताणें सांगिल्ल्याक हय तूं पळयते हांव पळयता, पळया कितलो वेळ मागीर टायम गेल्लो कळचो ना, पळोवनूच रावा. मुखार ऐका, जाणे तिजो क्रोध सोसूंक ना, जाणे तिजे जीव वावोंक ना, आनी जाका तिच्या सांकलीनी बांदूंक ना. कोणाक तांच्या जिबे वरवीं हें सगळें सोसूंक मेळना. जर तर कोणाकी तांची जीब नियंत्रणार आसून तुमकां सोसूंक मेळोंक ना, या क्रोधी ताजो सोसूंक मेळोंक ना, या तसलें जिबे वरवीं तुवें ओयजें जाल्लें तें जूं वजें वोवंक तुका मेळोंक ना, या जिबेन तुका जायत्या तुज्या बांदपासान तुका बांदून घालूंक ना, तर तूं बागी म्हणटा देवाचें उतार. म्हळ्यार सर्त कितें, आमच्या जिबेन आमकां बांदपासान घाला, आमकां आमच्या जिबेन सांकलीन बांदून घाला, आमकां आमच्या जिबेन व्हडलें वजें तयार केलां तुज्यान, म्हणजे आमच्या जिबेन आमकां आमचे थंय क्रोध उपजावचो केला. आनी जर तर अशें कोणाकी करूं ना तसलो मनीस भागी. आनी कित्याक तिजें जूं लोंकडाचें जूं, तिज्यो सांकली पितळेच्यो सांकली. तुज्या जिबे वरवीं तयार जावचें जूं या भर या वजें लोंकडाचें म्हणटना म्हाका उडास येता. आमी इस्कालांत आसतना आमकां स्पोर्ट्सांत ल्हानसो एक लोंकडाचो गुळो दिताले, पळयतना आमसाने असो गुळो म्हणजे तिजे न्ही उखलतना अब्बा शॉर्ट पुट खंय उडली मागीर काळे उडली मागीर ते आमसाने असो गुळा तिके काड म्हळ्यार तिणें धरून उठताना पाटीची कण चुकोवंक. आनी तितलो जड पितुळ्याच्यो सांकळी न्ही, लोंकडाच्यो सांकळी तरी तुटतात, पितुळ्याच्यो तुटनात.
जिबेन तयार केल्लो सांकल्याक पळय ते पितुळ्याच्या सांकल्या बरी आनी जिबेन तयार केल्लें वोजें आसा पळय लोंकडाचें वोजें. लोंकाड कितलें जड म्हूण सकडांक वता आसा. देखून त्या प्रमाणे आमचें जिवीत तें विबाडटा, नाश करता. आनी ती हाडता ते मरण, दलदिरे मरण, पातळ तिचे प्रास अधिक उत्तम. जिबे वरवीं तुवें नासोन वेच्या बदलाक पयलें सोसून पाताळांत रावचें बरें म्हणटा देवाचे उतार. म्हळ्यार जीब तुका आनी म्हाका आमकां तितलें वायट करता, तुजे आनी म्हजें तितलें सत्यानाश करता. मुखार भक्तांचेर तिका पदवी आसची ना, तिच्या उज्यान ती लासची ना. कळ्ळें की कोण भक्त आसा देवाचेर भक्त भावार्थ पातयेन देवाच्या उतरा प्रमाणे आपली जीब सांबाळना आसात तांकां ती जीब तिच्या उज्यांत लासची ना. आनी पूण सर्वेस्पराक पाठ करतात ती तातूं पडटली. कोण पडतात ह्या उज्यांत? कोण देवाक पाठ करतात, कोण देवातान पयस गेल्यात ती असल्या उज्यांत पडटात. तुम्ही परत परत हे उदार आयकता जाल्यार खंडीत जावन तुमचे जिबेचे नियंत्रण तुम्ही दवरता जाल्यार तुम्ही पातकांत पडचे नात, ह्या जिबेच्या उज्यांत तुम्ही पडचे नात. ताच्या पयलेच तुम्ही पयस वेतात. आनी पाळवंक जायना त्या उज्या भाशेन ती तांचे मदें जळटली. जीब पालवोंक जायनातलो उजो तशें तुज्या तोंडांत आसता पर्यंत ती उज्यांत लासतली. शिवा बरी ती तांच्या आंगार पडटली. आनी खेदाळा तुजेर येवन पडतात ती तुका वायट जोड घेता तें शिवा बरी तुज्या आंगार ती पडटली. वागटा बरी ती तांकां पापसून घालतली. आनी तुज्या जिबेच्या उलोवण्या वरी वागता बरी वागट म्हळ्यार गुत्ता तुका वाग क्रूर वाग येवन तुका फापसून घाल्ल्या बरी तुजी जीबच तुका फापसून घालतली. जशें तूं दाका मळ्या भोंवतणी वयर घालताय तशें तोंडांची दारां किलींनी बंद कर. देखून देवाचें उतर म्हणटा तुजें तोंड कशें तुज्या जाग्या भोंवतणी वयर घालताय, पागोर बांदताय, वायट मेळ्ळें येवन नजो म्हणून, तशें तुज्या तोंडा भोंवती वयर घाल. तशें तूं तुजें रुपें आनी भांगर ताले मारून भद्र दवरताय. तुज्यो मोलादीक वस्तू रुपें जावं दी भांगर जावं दी कशें थाले मारून तूं भद्र दवरताय. तशें तुज्या उतरां खातीर तगडी आनी वजनाची फातर कर. त्या प्रमाणे तुजी उतरां सांबाळ म्हणटा देवाचे उतर. तुजी उतरां सांबाळ, तुजी जीब सांबाळ म्हळ्यार तुजें उतर केदाळा उलयचे समजून घे, केदाळा उलोव नजो समजून घे. एकलो पिसो तुका गाळी येता म्हण तुवें ताका गाळी येतल्यार तुका आनी ताका कितें फरक? सैर बैर जाल्लो मार जाल्लो मनीस कोणा गाळी येटूनच वेता आनी तुका मार जायनातलो, तूं ताचे बरी ताका कितें येतल्या गाळी एक पाटी गाळ येताय खंडीत जावन तूं सांकळेन सांपडताय. आनी तुजे जिबे उरवी तुवें निसरून पडनाशें आनी तुका दोबत धरून बसल्ल्यांची शिकार जायनाशें सत्राय घे. देखून भावा भयणीनो असल्या उज्यांत पडा नाका म्हणटा देवाचे उतार. सत्राय घे. आसात लोक पुरे वायट करचे तांच्या सांगाता रावा नाका. देखून तो किर्तनी एक दुश्ट्यांची तुका इश्टगात नाका म्हणटा. किर्तनी एक वळी 1 आणि 2 साम 1 and verse 1 and 2 देवाचे उतार आमकां सांगता दुश्ट्यांची इश्टगात नाका, कोठ्यांची इश्टगात नाका, कोण देवातून पयस सरल्या तांची इश्टगात नाका, कोण मेळ्ळें बुरशें पोसदें उलयता, फटी मारतात, घात करतात, अन्याय करतात तांचे इश्टगात नाका म्हणटा तुका देवाचे उतार. ऐका, जो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलाना, पातक्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्य संगता बसाना. ऐकायलेंगे जो मनीस कोठ्यांची वाट धरिना, पातक्यांचो सांगात आशेना, या अधर्म्य संगता बसाना, तो मनीस पगार सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता. या देवाच्या उतराक स्वीकार करून संतोषता आणि दीस रात ताजे धर्मशास्त्र नियाळता. कोण देवाच्या उतरांची समजोनी जाणवाय जोडून दीस रात धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी, तो मनीस भागी. पळया न्ही
देखून तुझें जिवीत तुवें सांबाळीचें जाल्यार भाव भयणीनो, तसल्या नश्ट्या ह्या कुसडी इश्टांची तुका इश्टागात नाका, बरो जायनाय. हे कुसुल्लें फळ पळय उरल्या सर बऱ्या फळांक कुसयता, ह्या नाश करता त्या भाशेन. सबार आवय बापायन येवन सांगला म्हाका, म्हजो भुरगो गारा इतलो बरो आसलो फादर, आज इस्कालांत फाटी ताणें म्हणली उतरां. तांणी सांगली म्हाका, खंय जावन शिकलो. आज म्हज्या पुताच्या तोंडांत असली उतरां, असल्यो गाळी, असले पसडे, असले शब्द. फादर देखून भाव भयणीनो, हांवें तुमकां सांगलां, तो सैतान तुजी जीबच वापरता, तुज्या जिबेनच सगळ्यांक कातरता. देखून साबार जाणें म्हणलें आसा, आमच्या खोडयाळांत खंय, हें म्हाका सांगलें हांवें सांगचें, आमच्या खोडयाळांत खोबऱ्यो उलोवच्यो म्हळ्यार, निंदा करची म्हळ्यार सगळ्यांक बरी पसंद खंय. देखून पयले सबार वर्सां कोडयाळा भायर आसले, आतां कोडयाळ येवन रावले म्हणटात, हांगा येवन कित्याक सांपडले हांव आमी, हांगा येवन कित्याक आमी सांपडल्या. कित्याक सबार पोटी तुमी आयकल्या जावं पुरो, गाद खाम नातलो आचारी भुरग्यांचे कूल येत आसतालो खंय. काम नातलो आचारी भुरग्यांचे कूल येत आसतालो खंय. आनी देखून बार पडी काम नातलीं आसात आमी जायतीं जाणां, देखून आमकां कितें काम, खोबऱ्यो उलोवचें. तांकां नांवूच ऑल इंडिया रेडिओ, तांकां नांवूच कोणी आयले म्हणटा आयले न्यूज पेपर आज आयले, सगळ्यो खोबऱ्योच तूं. बांयच्या काट्यार, बस स्टॉपार, या मासले मार्केटींत, खंय नाल्यार तरकारी घेताना. भावा भयणीनो, कितलें आयकोंक आसा. जाय जाल्यार एक दीस तुमी ह्या विशयांत वयकी पळया म्हणून तुमी दोळे उक्ते दवरा, कान उक्ते दवरा, तोंड बंद दवरून एकडे उबे रावा आनी ऐका. देखून म्हाका उडास आसा, एक पुटी हांवें वाचलें, जर तर कुड्ड्या दादल्याक मोन्या बायले संगी काजार जाल्यार तांचें कुटुंबा जिवीत शाश्वत खंय. कुड्ड्या दादल्याक मोन्या बायले संगी काजार जाल्यार तांचें कुटुंबा जिवीत शाबीत म्हणटा. कुड्डो दादलो, a blind man marrying a dumb woman and their marriage is everlasting. कित्याक कुड्ड्या दादल्याक ताच्या बायलेन केल्लें कितें वायट दोळ्यांक दिसना, आनी दोळे आसोनी ह्या मोन्या बायलेक दादल्यान कितलें वायट केल्यार तें तोंडांत उलोवंक अवकाश ना, आनी त्या दाळा घरांत समाधान आसा. देखून पोर एकलो भाव म्हाका कावन्सिलिंगाक आयलो. तो एका बसोचो ड्रायव्हर जावन काम करतालो, आनी त्या भावान म्हळें अशें मागलें खंय ताणें, सोमिया म्हाका हें वायट आयकोंक नाका, म्हजें कान तूं म्हाका केप्पे कर म्हणलो. आनी देवान ताजें कितें मागणें आयकलें आनी ताजें कान केप्पे केले. मागीर तो म्हणटा, हांवें मागलें पूण आतां देवाचें उतार आयकतना म्हाका सारकें आयकूंक जायना. सोमिया हांवें म्हळें वय वायट आतां पयसरूंक हांवें मागलें तुवें केलें, पूण तुजें उतार आयकोवच्या खातीर म्हजें कान उक्ते करून परत मागोवंक सुरू केलें काय ताणें. आनी देवान तेय मागणें आयकलें, आनी जेन्ना देवाचें उतार ताणें आयकोवंक सुरू केलें त्या दिसतावन कोणाचें वायट आयकोवचें, त्या कोणी वायट उलयतना सच्चिमेचें ताणें पयस केलां म्हणटा. तो देखून भावा भयणीनो, देवाचें उतार आमकां आनी मुखार कितें सांगता आयका. मोन्यो म्हणल्या बुकांत आवास्वर 18 ओळ 21, मोन्यो बुकांत आवास्वर 18 आनी ओळ 21 कितें म्हणटा आयका. Proverbs chapter 18 and verse 21. मरण आणि जीवित जिबेचे अधीन आसात. आयकलें गी भावानो आनी भयणीनो, मर आनी जिबेंत आसा आनी जिवीत ही तुज्या जिबेच्या अधीन आसा. तुज्या जिबेवरील
तुकाच तुवें नाश करीत ह्या तुज्या जिबेवरील तुवें जिवीत जोडयेत देखून कितें बरयलां वास वास घेन मरण आणि जीवित जिबेचे अधीन आसात मरण आणि जिवीत जिबेचे अधीन आसात ती मोगान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतात कोण जीब मोगान वापरता देखून त्या जिबेचो फळ तूं घेवंक जोडूंक शकताय आम्ही वाचता प्रोव्हर्ब्स चॅप्टर 25 वर्स 23 म्हणजे मोन्यो आणि आवस्वर 25 आणि वोळ 23 मोन्यो चॅप्टर 25 वर्स 23 उत्तरेचे वारे पाऊस हाडता आणि कापाटी जीभ शहर रागिष्ट करता तुझी जीभ कसली की म्हणून तुझ्या तोंडार कळटा काही देवाचे उतार म्हणता तुझी जीभ कसली म्हणून तुझ्या तोंडार दाखयता काही कापाटी जीभ आसा पळय तोंडार म्हणजे तुझो चेहरो रागिष्ट करता देखून तुझ्या जीभेक कसली सकत आसा म्हणून तुझ्या तोंडार कळटा म्हणटा देवाचे उतार देखून भावा बहिणीनं तोंड पळोवन सांगता म्हणटात नेंगी घरां घरांनी लक्षान सांगता म्हणून कोण येताले सन्यासी येताले वय मग ಲಕ್ಷಣ ಹೇಳ್ತೇನೆ ಅಮ್ಮ ಲಕ್ಷಣ ಹೇಳ್ತೇನೆ ನಿನ್ನ ಮುಖವನ್ನು ನೋಡಿ ಲಕ್ಷಣ ಹೇಳ್ತೇನೆ म्हणून नेंगी तोंड पळोवन लक्षण सांगचे आसा वय मो देवाच्या जोता ताजेवानी बरें लक्षण सांगता कापाटी जीभ तुजो चेहरोस रागिष्ट करता म्हणटा देवाचे उतार देखून सबार पोटी आमी सांगले आयकलां सुरू सुरू काजराच्या सुरवेर गो म्हणटा बायलेक तू कितलें सोबीत बा तू कितलें सोबीत बा तुका पळयताना दिसता तू चंद्रमुखी तू मुझे चंद्रमुखी तू अशें अमोर पिको आसतना तू म्हणजे हसनमुखी पहिले चंद्रमुखी आणि मागीर हसनमुखी एक हप्तो 2 हप्ते जाल्ल्या उपरांत 2 महिने 3 महिने जाल्ल्या उपरांत सुरू जाता ज्वालामुखी खंय आहा तो उजो जिबेच्या तुजेर चंद्रमुखी हसनमुखी पण तुका तुझी जीभ करता ज्वालामुखी देखून तुझी जीभ सांभाळ देखूनच आम्ही आयकलां नेंगी सबार जाणां सांगलें कोणाचे उतार आसा पळय ते तुकून पळय म्हणटात तुकून पळय कोणी उलयतना ताचे या तिचे उतार तुकून पळयचे काय तुकून तेजा कळटा त्या उतरांत कितले कुशदेपण आसा त्या उतरांत कितले मेळे आसा त्या उतरांत कितले वायट आसा म्हणल्यार तुका समजता देखून तुकून पळय आम्ही वाचता सामुएलीच्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 6 आणि वोळ 20-23 सामुएलीचे दुसरे पत्र अवस्वर 6 आणि वोळ 20-23 2 Samuel chapter 6 verses 20-23 दावीद राये देवा मुखार नाचता आर्क पेट पुरुषावर वरताना इस्रायलाचो राय दावीद राय कितें करता देवा मुखार आपल्या आंगार आशिल्लें उस्तूर काढणं मुस्ताकी काढ नाचता त्या दाळा सौलाची धूव नोंजवंक काय आपल्या कुटुंबाक आशीर्वाद दिवन दावीद पाटी येतलो तेन्ना सावलाची धूव मिकाल ताका मेळोवंक आयली सावलाची धूव मिकाल दावीदाक मेळोवंक आयली आणि तिने म्हळे कोण एक लज मोडो आपणाक विणगो करता कोण एकलो म्हजे मुखार लज मांडो लज मर्याद नातलो आपणाक विणगो करता तसे इस्रायलाच्या रायान तुवें दाविदान आपल्या सेवकांच्या दासियांच्या दोळ्या मुखार आपल्या सेवकांच्या मुखार दासियांच्या मुखार आपणाक विणगो करून नासून
नाचतलोय नासलोय आज कसलो मान जोडलो अशें करून कसलो मान जुवें जोडलोय लज मर्याद नासतना पुराय मुस्ताकी काण लोकां मुखार आपल्या सेवकां मुखार या दासी मुखार नाचलोय विनगो कसलो मान जोडलोय म्हणून देवा खातीर नाचल्या दाविदा विरोध मिखाल अशें म्हणटा ऐका मुखार ऐका दावीद कितें म्हणटा पूण दाविदान मिकालाक जाप दिली ज्या सर्वेस्परान तुझ्या बापायक सावलाक आणि ताच्या सगळ्या कुटुंबाक सोडून म्हाका विंसलो राय जावन आणि सरस्पराचे परजेन इस्रायल असो फुडारी जावन म्हाका नेमलो त्या सर्वेस्परा मुखार हांव नाचलो म्हणटा दावीद हांव नाचलो देवाक महिमा देऊन हांव नाचलो म्हज्या सर्वेस्परा मुखार पूण तशें नाचल्याक ताजी केळकुळां केली मिकालान 23वी ओळ 23 मिकालाक कितें जाता ऐका आणि सावलाचे दुवेक मिकालाक मोरा पर्यंत भुरगीं जाली नात ताच्या जिबे वरवीं देखून शिरा पडला माल दिसा पडला कोणी म्हणलें जाता म्हळ्यार जिबेन म्हणलें तें तूं जिबेन कितें उसारताय तें जाता कित्याक मरण तुझ्या जिबेंत आसा तुझे जिवीत तुझ्या जिबेंत आसा देखून भाव भयणीनो तुझे बरेपण तुझ्या जिबे वरवीं तुझे वायट तुजो नासी तुझ्या जिबे वरवीं विजडम म्हणजे जानवाच्या बुकांत अवस्वर 1 आणि ओळ 11 कितें म्हणटा ऐका विजडम अवस्वर 1 ओळ 11 बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 1 and verse 11 देखून व्यर्थ गुणगुण्याविषयी सत्राय गेया कोणी गुणगुणतात कोणी पुरपुरतात कोणी निंदा उलयतात कोणी केळकुळां करतात कोण कोणाच्यो खबरो करतात त्याविषयी सत्राय गेया आणि तुमच्या जिबेक हेरांची निंदा करूंक दिनाका तुमच्या जिबेक ऐका म्हजी जीब हांवें सांबाळीचे तुमच्या जिबेक हेरांची निंदा करूंक दिनाकात कित्याक गुप्ते उसारले उतार परिणाम नासता वेचेना ऐकलें गे तुमी कोण गुप्त उसारता तुवें उसारलें ते उतार त्या उतरांचो परिणाम जाल्या शिवाय वेचो ना हांव तुमकां एक दाखलो दिता ओ भाव आज कश्ट जाता पेंगटा सकयल ताका बोळ ना तो दुबय काम करनासलो एसी मेकॅनिक आनी थोडे फुडें ताका चड वेळ काम करचें पडटालें आणि सदांच्या वेळार ताका घरा येवंक जायनातलें घरा येतना बायलेचे केदाळे पुरपुरे बायल केदाळे दुबावताली वो काम कन थोडे फुडें ओवर टायम करन वेळ करन येतना बायल ताची दुबावान उलयताली बायलेचे आयकोन या भावान एपडी अशें म्हळें सोम्या म्हज्या बायलेचे आयकोवंक म्हाका जायना म्हाका कितें म्हण एपडी सकला पोडा शंकर पेंकाड मोडा शंकर बायले मुखार सदां उरा शंकर म्हणालो खंय तशेंच जालें दुसऱ्या फ्लोरार एसी फिट करतना तो निसरालो पडलो फाटल्या 4 वर्सां जावन पेंकटा सकयल बोळ ना ताका तो पडोन आसा ताका भेटोवंक गेला मागोवंक गेला भाव भयणीनो तूं कितें उसारताय तें जाता तूं दुबाव उसारताय आज पावस येता कोण ना येता आज म्हजो देव म्हाका पावस धाडिना म्हज्या जिबेन हांवें केदाळे उसारी जाय म्हजो जेजू म्हाका राखता उसारी जाय म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा उसारी जाय खंयचो दुस्मान म्हजे सशी येवंक तो सोडचो ना उसारी जाय आनी त्या दाळा तुका तुज्या जिबे वरवीं तुवें उसारलेल्या उतरां वरवीं त्या उतरांतली सकत उतरां मुखांतर देवाचो आदार आशिर्वाद तुका लाभता सिराकाच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 4 आणि ओळ 29 सिराक 4:29 देखून तुका जीब आसा म्हणून देवाचो उतार म्हणटा व्हडल्यान या व्हडकन उलय नाका ऐका सिराकाचो बूक अवस्वर 4 आणि ओळ 29 सिराक 4:29
व्हडल्या जना बरी उलयनाका. व्हडल्या जना बरी उलयनाका. खालते पण सांभाळ. तुझ्याकडे आसा म्हणून थोड्यांचे देणे इतलेच सासवा बरी उलयतात. तांचे तितले बरे तांचे तितले वोट संवसारांत कोणी नाचल्या बरी. देखून सांगले चिल्लार पैसे पण कितें आवाज करतात नोट आवाज करिनात. म्हणटा न्ही आनी की भिकाण रे तूं काल उठताय म्हणटात वय मू. तशेंच आमची जीब देखून कितें बरयलां व्हडल्या जना बरी उलयनाका. व्हडल्या जना बरी उलयनाका म्हणटा देवाचे उतार. आनी तुज्या करण्यांनी आळशी आनी सुकार जायनाका. उलयताय व्हडलें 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 कर्ण दाखयलें काही येना झिरो. साबार जाण आसात कांय उलयनात ते कर्ण दाखयतात. देखून तूं थोडे झगडटा बाला मारे तुका मारे कालें तुका उलोवचें मात. मागीर लागीं येताना खंय एक बय ताडकान येयल्यार मागीर तुका घालें खंय वाट आसा की म्हणून सोदतात मागीर. देखून भावा भयणीन उलोवन कांय प्रयोजन ना. आमी कितें करूंक आसा तें कर्ण दाखय जाय. आमी वाचता सिराकाच्या बुकांत आवास्वर 5 आनी वोळ 13 आनी 14 ऐका. सिराक चॅप्टर 5 वर्स 13 to 14. सन्मान आणि अपमान उलवण्यावरी येता. देखून तुका सन्मान तू आपणायताय तुझ्या उलोवण्यावरी. तुका अकमानी जाता तुझ्या उलोवण्यावरी. देखून तुवें उलयल्ल्या उतरांचेर मेळटा तुका अकमान या सन्मान. देखून तुझे उतार सांबाळ. परतून आमी वाचता सिराकाच्या बुकांत आवास्वर 6 एका वळींत मोदें जावन 2 तोंडांच्या पातक्याक अशें घडटा. कितें तें 2 तोंडांच्या पातक्यांक अशें घडता. कितें तें पयल्या वळींत जावन कित्याक एक पाड नांवा वरवीं तुका लज आनी अपमान भोगूंक मेळटले. कोणाक तें मेळटा 2 तोंडांच्या पातक्यांक अशें घडटा. 2 तोंडांच्या पातक्याक म्हळ्यार 2 नमनेचे उतार. एकल्या कडेन अशें उलयतात आनी एकल्या कडेन तशें उलयतात. एक फावटी म्हजी जशी एकली बहीण आयली म्हणाले फादर म्हजे सांगात ते मागण्याची बहीण ती थंय मागण्या गेल्या वेळार तुमच्या वडिलांन आपयलें खंय रुमान तिका सांगलें खंय अशें तशें म्हणून ती येवन म्हाका सांगतना हांवें म्हळें तुका कितें ताणें सांगलां तें म्हाका येवन सांगनाका म्हणाली खंय. तें आयकल्लें हांगा येवन आनेकल्या सांगचें. 2 तोंडांचे माल्लुंड म्हणटा आमी. 2 तोंडांची मनजात जीवदाळ पळयल्या तुमी. ती दोनी तोंडांतल्यान खाता आनी दोनी तोंडांतल्यान भायर घालता खंय. देखून आमचे मदें थोडीं आसात दोनी कानांतल्यान आयकतात आनी त्याच तोंडांतल्यान भायर घालतात पुराय. दोनी कानांतल्यान आयकल्लें एका तोंडांतल्यान पुराय भायर घालतात. देखून कोणाक अशें घडटा तुजें नांव पाड जावचें तुज्या 2 तोंडा वरवीं म्हणटा. तांदूस 5वी वळ सिराकाच्या बुकांत आवास्वर 6 आनी 5वी वळ कितें म्हणटा ऐका. मोगाळ उतरां इश्टांची संख्या वाडयता. तुजी उतरां मोवाळ्याची उतरां मोगाळ उतरां समजण्याची उतरां जाणव्याची उतरां दैर्याची उतरां तुजी इश्टगात वाडयतात म्हणटा देवाचे उतार. आनी मैपासी जीब इश्टगतेचे प्रणाम सडयता. आनी मैपासी तुजो मोग मैपास तूं दाखयतना इश्टगतीचे प्रणाम तुका कितले जण नमस्कार करतात कितले जण तुका सलाम दितात. कित्याक तुज्या मैपासी जिबे वरवीं. परतून आमी वाचता सिराकाच्या बुकांत आवास्वर 14 आनी वळ 1. सिराकाचो बूक आवास्वर 14 आनी वळ 1 कितें म्हणटा ऐका. जो मनीस आपल्या उतरांनी गुन्यांव करिना आनी आपल्या पातका वरवीं कंतीन बडोवन कश्टाना तो बागी. तुज्या उतरांनी तुवें गुन्यांव करूंक नाय तर तूं बागी. देखून भाव भयणीन हांवें म्हळें जायतीं पातकां आमी करता आमच्या उतरांनी. देखून मिसाच्या सुरवेर आमी म्हणटा हांव पातकी सरपदुदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसार सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट मागीर जायते आमी चिंता मात्र उसारता आनी ते उसारून वायट आदारता. त्या वरवीं आमी पथकांक कर्ण खंतीत बुडता म्हणटा देवाचे उतार. सिराकाच्या बुकांत आवास्वर 20 आनी वळ 5 तावन 8. सिराकाचो बूक आवास्वर 20 आनी वळ 5 तावन 8 कितें म्हणटा ऐका. एक मनीस ओगो रावता आनी तो बुद्धवंत म्हूण लेखता. ओगेत आसलो मावून आसलो उलयनासलो
बोरो म्हणची ते नाका म्हणटा देवाचे उतार आता ते आसा न्ही ओ उलयना तोंडांत बोट घाला साबाना तुजो हातच गिळूंक मागीर तयार आसता तो न्ही कशें म्हळ्यार एक सिसर म्हळ्यार मोसाळे क्रोकोडायल लो रावता मागीर तूं लागीं येता ना एकच बटी न्ही देखून देवाचे उतारे सांगता एक मनीस वगो रावता आनी तो बुद्धवन म्हणून लेखतात आनी एक मनीस जायते उलयता आनी ताचो द्वेश करतात आनी एक मनीस आपणाक जाप कळीत ना देखून ओगो रावता एकलो मनीस म्हाका कांय समजून येना म्हाका जाप कळीत ना देखून हांव ओगोच रावता आनी एक मनीस आपणे केदाला उलोवंक जाय म्हूण कळीत आसून पूण एकलो मनीस हांवें केदाळा उलयचे केदाळा उलोवंक न्हू म्हणलें कळीत आसून तो ओगो रावता आनी बुद्धवन मनीस योग्य घडयेसर ओगो रावता पूण बडाय दाखयतलो मूर्ख योग्य घडयेची पर्वा करिना पळया न्ही बाडाय उलोवंक खंयच्या घडी हांवें उलयचे केदाळा म्हाका उलोवंक अवकाश मेळटा त्या दाळांनी देखून बाडाय उलोवंक केदाळे उलयता खंय उलयता सकडा मुखार उलयता पूण योग्य कितें म्हळ्यार आमी पूण बाडाय दाखयतलो मूर्ख योग्य घडयेची पर्वा करिना पूण बुद्धवन मनीस योग्य घडयेक राखून रावता देखून भाव भयणीनो देवाचे उतार जना आसून बुद्धवंत जावन राव सकडा मुखार देखून तुजी बुद्धवंत काय दुकरा मुखार दाखयनाका जेजून म्हळा न्ही मोतयां दुकरा मुखार उडयनाकात सबार पडे थोडे आसात म्हाका देवाचे उतार दिवंक वता समज सगळ्यांक गेल्ल्यांक दिवंक पळयतात हर एक कडेन योग्य जागो योग्य अवकाश आमी सोदीचे नाजाल्यार कोणी आयकनात ओपिसो म्हणटात देखून तुजी जाणवाय तुजी बुद्धवंत काय योग्य वेळार तुवें ती दाखोवंक जाय देखून मुखार एका त्या 6 वस्वरांत सिराकाचो बूक आवस्वर 20 वळ 18 मुखार सिराक 20 वर्स 18 to 21 जिबेच्या निसरापा प्रास धरणी वयली निसराप बरें आयकलेंगी धरणीर निसरण पडल्यार ओड न्ही काही पावसान साबार जाणां निसरण पडल्यार न्ही चलतना धरणीक ह्या पात्राक आदोळ निसान पडल्यार ओड न्ही पूण तुज्या जिबेन तुवें निसरण पडोंक न्हू जो म्हणटा देवाचे उतार आनी नश्ट्यांचो नाश हेच बरी औचित्य जाता आनी नश्टी मनीस आसात पळय तांणी तांच्या जिबे वरवींच नासवचें काय देखून उलयतल्या उलोवंक सोडा एक दीस तीच जीब तांकां नाश करून उडयता आनी असभ्य मनीस अयोग्य वेळार सांगले काणये सारको वय हे काणी ती केदाळे सांगल्या ताका अर्थ ना त्या संदर्भा प्रमाणे त्या गणिताक सरी जावन सांगायचे त्याच प्रमाणे असभ्य मनीस अयोग्य वेळार सांगल्या काणये बरी ताळ पडना सांगायचे म्हण सांगली म्हळ्यार न्ही साबार जाण काणयो सांगतात ताका ताळीना मुळीना तशें न्ही करेक्ट त्या संदर्भाक ताका उपकारा पडा अशें आमी सांगायचे त्या प्रमाणे असली काणी ज्ञानाऱ्यांच्या तोंडार निरंतर गळता मूर्खाच्या तोंडांतली मुनी कोणूच मानून घेना देखून तूं पिसो जाल्यार मूर्ख जाल्यार उलोवनूच आसा जाल्यार तुज्या तोंडांतली म्हणणी म्हळ्यार समजणीची उतरां तुजी बुधबळ कोणूच घेनात तुवें कितल्योय रेत्यो केल्या रे तुवें कितल्योय रेत्यो दिल्या रे तुवें कितल्या जाणांक कावन्सिलींग दिल्या रे तुजे उतार हेरांक वायट करता जाल्यार तुज्या तोंडांतली मोडणी म्हळ्यार बुद्धवंताची उतरां समजणीची उतरां कोणीच काणयनात म्हणटात देखून भाव भयणीनो जितले आमी बरेपणां जातात बऱ्या मनशांची कितें म्हणटात सलाह सुचना सोदून येतात लोक आनी मुखार आमी वचता सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 23 वर्स 7 to 11 भुरग्यानो हांव शिकयता तें आयका जो कोण ही शिकोवन पाळता तो केदीन सांपडोन पडचो ना देवाचे उतार सांगता म्हजी उतरां आयका तूं सांपडोन पडचो नाय पातकी आपल्या वंटा वरवीं पासान सांपडतात पळय परतान देव सांगता देवाचे उतार आमकां जागृताय दिता आनी म्हणटा तुज्या वंटा वरवींच तूं पतकान पडताय निंदक आनी गर्वी तांचे वरवीं आदलोन पडतात कोण निंदा करता कोण गर्व दाखयता तुज्या जिबे वरवींच तूं आदलोन पडताय तुज्या वंटांनी सपोत घेवची सवय करिनाका देखून पळय आनी आमची जीब आमी वापरता सोपूत घालूंक
आणि वापर नाका म्हणटा तुझी जीभ सोपूत घालून वापर नाका वाईट करताय तुवें म्हळें जे माग लायन तेंच तुका मेळटा जे तुवें म्हळें तें जाता देखून तुज्या जीबेन सोपूत घालूं नाका तुका जीब आसा म्हणून त्या विशयान हांवें तुमकां सांगलां दावपदेशांतल्या कॅसेटींत दुसऱ्या कंतार आमकां सांगता सोपूत घाली नाका देवाच्या नांवान धरणीचेर भुमीचेर तुज्या माथ्याचेर ह्या पवित्र पुस्तकाचेर सोपूत घाली नाका तुका जीब आसा म्हणून तुजी जीब पोसदें उलोवंक वापरी नाका म्हणटा आयका सिराक 23:13 हलकी आणि फजडी उतरां वापरची सवय करी नाका तुज्या जिबे वरवीं हलकी उतरां कोणायची निंदा करची उतरां कोणायकी ल्हान करची उतरां उलय नाका या पोसडी उतरां उलय नाका म्हणटा देवाचे उतार आनी 15वी ओळ सिराक 23:15 ज्या मनशान पोसडी उतरां उलोवची सवय केल्या तो मनीस आपूण जी आसर ती मोडूंक शकचो ना पळया न्ही लूज स्टॉक म्हणटा आमी म्हळ्यार सडील उतार सडील उलोवचे देखून थोडे म्हणटात ताका इल्ले सडील म्हणटात न्ही ताचो स्क्रू इल्लो सडील जाला म्हळ्यार अर्थ तो कितें सगळें सडील एकदम थोडे फुडें कित्याक खंयच्या जाग्यार कितें सिरियस उलयचें कितें सडील उलयचें म्हणलें दैत्यांक कळीत ना केदाळय कुशालाय जाताय कितेंय कळलें बरें कार्य जावन आसा तूं कुशालाय उलोवन कितें जाता लढाय जाता न्ही देखून भाव भयणीनो आमची जीब आनी खंयच्याक वापरता आमी फोटी मारूंगी पोसडे उलोवंगी सोपूत घालूंगी या घात करूंगी आनी कितें मुखार आयका सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 25 आनी ओळ 8 सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 25 आनी ओळ 8 तो बागी कोण तो जोताक बांधून कुशीन तो बागी मुकले जो आपले जिबेन पाता करीना थंय तो आस जो आपले जिबेन पाता करीना आणि जो आपणा काळ असल्यांची सेवा करीना तो बागी जो आपले जिबेन पाता करीना आणि जो आपणा काळ असलेल्याची सेवा करीना तो भागी भाव भयणीनो हांवें सांगलें येदोळचो जायते तुमकां हांवें दाखले दिले आपल्या जिबे वरवीं कोण पाता करीना जीब कोणे नियंत्रणार दवरल्या कोणे जीब सांबाळल्या कोणे जिबेनच जायत्यांक वायट करूं ना या तुवें वायट तुकाच करूंक वाट उक्ती करूं नाय तूं बागी आनी परत्यान आमी वाचता कीर्तन 120 साम 120 कीर्तन 120 ओळ 2 आणि 3 एपडे आयका कीर्तन 120 ओळ 2 आणि 3 फोडकिऱ्या वंटाच्या आणि गतकी जिबेच्या तोंडांतलो सरेस्परा म्हाका निवार पळया न्ही कशें मागता कीर्तनगार मागता म्हाका कोणा तावन निवार पोटकिऱ्या वंटांच्या आणि घातकी जिबेच्या तोंडांतलो सरस्परा म्हाका निवार देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा पोटकिऱ्या वंटांच्या आणि घातकी जिबेच्या तोंडांतलो सरस्परा म्हाका निवार आणि गतकी जिबे तुका कितें फारीक करचें तुका आनी कितें सडीत दिवचें पळया न्ही घातकी जीब कितले दाखले हांव दिवंक शकता भाव भयणीन म्हज्या कावन्सिलिंगांत कितलीं जाणां आयल्यात फादर हांव पातयेवन दिले फादर असले जोडूले पुरे घाले फादर आज म्हाका वाटेर घाला फादर आज म्हाका कितल्या जाणांनी इतले दाखले हांवें इतली फाटल्या 3 वर्सां जावन न्ही कितली 18 वर्सां जावन देवाचे उतर दितना दिल्ल्या उपरांत आयकोनी थोडी म्हणटात ताणें सांगलें न्ही सांगून लाखांनी एक गी 2 गी हांवें आत्तां तुमकां दाखलो दिलो काशा बहिणीच्या पुताक 2 लाख दिले 2 वर्सां पयले दिता म्हणून येदोळ दिवनात आनी एकल्यान 25 लाख दिले तो कान गेला आनी गायब जाला परांदे पात्राडी आनी एकल्यान परती 1.5 करोड पुट्टूकर इन्व्हेस्टमेंटाक गेल्ले ताचे इश्टाक दिवन तूं बिझनेस कर दुबय आनी म्हाका म्हयन्या दी म्हणून तो कान गेलो आनी धांवलो आतां ताचो पत्तो ना कशी आमी पळयता ताजे पयलें सांगलां हाना नोडी जारे हेना बाय बिडटा ते म्हणून न्ही पयशे पळयल्यार मोडे तोंड सोडटा म्हणून वय मू मोडे तोंड सोडटा जाल्यार जीव आसलो तोंड सोडिना गे देखून तांकां सांगता तुमकां भाव भयणीनो पोटकिऱ्या वंटांच्या आनी गतकी जिबेच्या तोंडांतलो तुमकां हर एक घडी निवारा म्हणून मागा
कोणाच्या हातांत सांपड नाकात, कोणाच्या उलोवण्याक त्याच्या गोड गोड उतरांक तुम्ही बोला नाकात. तिमोथीचे दुसरें पत्र 2:14 मुखार ऐका 17 पर्यंत. तिमोथीचे दुसरें पत्र 2:14 पर्यंत. तुझ्या लोकांक ह्या संगतीचो परत्यान परत्यान उगडास कर. सांग पावला बरी हांव तुमकां उगडास करता भाव भयणीनो, परत्यान परत्यान तुमकां उगडास करता. कितें तें उतरांचेर होंदून तांणी खंयचोय वाद विवाद धरिनये म्हणून. कोणाच्या उतरांचेर कोणाचे उतार ऐकून वाद विवाद करूंक वचा नाकात. आमी सभार पोटी थोडे म्हणटात म्हाका फोनाचेर तूं वाद विवाद करता, बाबा तुका मेळोंक आसा जाल्यार येवन मेळ, हांव फोनाचेर उलयना म्हणचे. थोड्यांचे सवालां, थोड्यांचे तर्क फोनाचेर ना, तुका येवंक आसा ये मेळ. थोड्यांनी ईमेलां धाडची, ईमेलार म्हाका बटी जाप दी म्हणून, आनी सांगलें कम एंड मीट मी, येवन मेळा मुखामुखी. देवाचो उतार तुका सोडोवन सांगता. ना जाल्यार कितें जाता, तूं म्हाका वळखणें मागीर कितें जाता, म्हाका जबार धाकले आसात फोनाचेर, मागीर तुका जाय जाल्यार बरी येतात. भाव भयणीनो सभा रितीन वाद विवाद करूंक वचना नाका म्हणटा देवाचे उतार. आनी देवाच्या नवी तांकां भूत सांग. तूं देवाचे उतार काड आनी तांकां भूत सांग. असली तर्क्या आयकल्ल्यांची उपकाराक पडच्याक बदलाक ताच्या नासा कारण जाता. देखून भाव भयणीनो देवाचे उतार कितें सांगता तें करूंक पळया. हाजे कडेन ताजे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन तर्क करून संवसारी विशयांचेर, या तुझ्या तत्वांचेर, या तुझ्या धर्माचेर, तुझ्या भाशेचेर, तुझ्या संस्कृतीचेर तर्क करूंक वचा नाका. देवाचे उतार सत मानताय ये म्हाका मेळ. देवाचे उतार सत मानिनाय म्हजो वेळ पाड करिनाका. आनी कोणीय म्हजे कडेन उलोवंक आयल्यार हांव तुका देवाचे उतार दिता. तूं सत मानताय जाल्यार म्हाका मेळोंक ये. ना देवाचे उतार तूं स्विकार करिनाय म्हजें सशें नाका आनी म्हाका आपय नाका. कित्याक तूं त्या दोनीर आसाय थंयच राव, हांव ह्या दोनीर सांगास रावता. तुका वचोंक तिशीन वच, म्हाका वचोंक इशीन हांव येता. निमाणे पेद्रूचें पयलें पत्र 3:10. तुका लांब आऊंक जाय, तुका बरें जिवीत जाय, कितें करीत जाय. सांत पेद्रू ताच्या पत्रान आमकां सांगता. सांत पेद्रूचें पयलें पत्र 3:10 कितें म्हणटा ऐका. 1 Peter chapter 3:10. पवित्र पुस्तक म्हणटा, लांब आऊंक आनी बरे दीस पळोवंक आशेतल्यान आपणाची जीब वायट आतां दामून धरी जाय. आयकलेंगी, तुका लांब आऊंक जाय, तुजी जीब सांबाळ. तुका वायट आतावन तुका बरे दीस पळोवंक जाय, तुजी जीब वायट आतावन दामून धरी जाय. आनी आपल्या वंटांनी कपाट उसरी नये. कपाटी जाय नाका. 2 उतरांचो मनीस जाय नाका. फादर जेरीक मेळटना बरें बरें गड गड उलयताय आनी ताचे पयस येता ताजे विशयांत विरोध उलटा उलयताय. 2 वंटांचो 2 तोंडांचे मालुंडू जाय नाका. लांब आऊंक ना तुका, या बरे दीस पळोवंक मेळचे ना तुका म्हणटा देवाचे उतार. देखून भाव भयणीन तूं हांव आमी कोणाक येता मेळटा कितें आमकां उलोवंक आसा सिधा सिधा उलोवंक जाय आनी कितें आमकां बरें आदारूंक आसता तें आमी आदारूंक जाय. आमची जीब नियंत्रणान हाडूंक जाय. ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता म्हणल्यार आमी आयकलां लुकाच्या वांजेलांत 8:38. देखून जें कितें आमी बरें उलयता आमच्या विशयांत लोक बरें उलयतालो. जर तर आमी हेरां विशयांत वायट उलयता हेरी तुजे विशयांत म्हज्या विशयांत आमच्या विशयांत वायटच उलयतले. ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता हें आमकां समजलें. देखून भाव भयणीनो तुजी आनी म्हजी आमची जीब आमी नियंत्रणार दवरया आनी बरें आदारूंक ती आमी वापरया. आमेन.